भाव भयणानो, कसली बांदावळ बरे भाशेन चलतली जाल्यार कसलें जर इन्स्टिट्यूट आसा वा कितेंय आसा जाल्यार बरे भाशेन चलतलें जाल्यार ताका कायद्यांची भोव गरज. घडये खंयचोय खेळ जावं, खंयची कंपनी जावं, धर्मीक बांदावळ जावं, कितेंय जावं, ते बरे भाशेन चलोवंक ताका कायदे आसूंक भोव गरजेचे. आनी हाकाच लागून देवान इस्रायल परजेक वेंचून काडली तेन्ना तिका कायदे फावो केले. आमी जर दुसरे समृद्धीचें पुस्तक वाचीत जाल्यार 5व्या आवेस्वरान थंयसर देव परजे कडेन अशें म्हणटा तें आमकां मेळटा. तुमी जर म्हज्यो आज्ञा पाळशात जाल्यार हांव जातलो तुमचो देव आनी तुमी जातल्यात म्हजी परजां. आनी त्या उपरांत मागीर परजां म्हणटली उपदेश सांगल्या उपरांत मोइजेसाक सांगता, सर्वेस्परान सांगता तितलें आमी पाळटल्या. आयच्या सेवा धर्माचो विशय सर्वेस्पराच्या उपदेशांक पाळो दिवया, ताचो आशिर्वाद घेवया. देवाच्या उपदेशांक पाळो दिवन आशिर्वाद घेतलोली मनशां जावंक आयचो सेवा धर्म आमकां उलो करता. आनी आयचे पयले वाचोबीच दिशेन आमची नदर ओडटा. आनी देवाचे उपदेश पाळीत जाल्यार कितें जातलें तें इसायास प्रवाद्या उद्देशी देव आपले परजेक सांगता. देव म्हणटा, जरी तर म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळशात जाल्यार तुमी नदी व्हांवते नदी भाशेन तुमी जावंक पावतल्यात. नदी भाशेन तुमची खुशालकाय जावंक पावतली आनी दर्यांच्या लारा भाशेन तुमचें प्रमाणीकपण. रेवे भाशेन तुज्या भुरग्यांची संख्या वाडटली आनी तिच्या कोणया इतली तुजी संसद. आनी मागीर सर्वेस्पर म्हणटा, आपूण तुजें नांव म्हजी सरशिलें केन्नाच नपयच जावंक दिवचो ना. हें सर्वेस्पराचें आस्वासन इस्रायल परजेक. आनी आयज देव आमकां जोण एकल्याक हेंच आस्वासन दिता. भाव भयणानो, आमी ल्हान आसतना थावन शिकता दोतोन कितले उपदेश आसात? 10 उपदेश आसात. आनी हे 10 उपदेश 2 भागांनी वांटलेले आसात. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. आख्खे आमचे समृद्धीचो आटाप हो क्रिस्ती दोतोनीचो आटाप म्हणल्यार देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. देखून देवाचो उपदेश इतलोच, देवाचो फावो ते भाशेन मोग कर आनी पेल्याचो फावो ते भाशेन मोग कर. आनी हे दोनूय मोगा मदें एक संगम हाडूंक, बाराबोर एक तोलमेल हाडूंक आमकां जोण एकल्याक आपोवणें आसा. जेन्ना आमी जर फकत देवाचो मोग केलो आनी पेल्याचो मोग करूंक आमी चुकता जाल्यार जो हांव आपले चिटींत आमकां सांगता. पयले चिटीन 4थ्या आवेस्वरान 20वे वडीन देव म्हणटा, जो हांव म्हणटा, जरी तर असलो कोणूय मनीस आसा जाल्यार तो मनीस फोटकिरो. जो मनीस सांगता आपूण ना दिसत्या देवाचो मोग करता आनी दिसता त्या मनशाचो मोग करिना जाल्यार तो मनीस फोटकिरो. जाकोब आपले चिटीन आमकां सांगता 2ऱ्या आवेस्वरान 17वे वळीन, कोरण्या विरेत आमचो भावार्थ मेलोलो. जरी तर कोणूय म्हणटा आपूण देवाचो मोग करता पूण दिसता त्या मनशाचो मोग करिना जाल्यार त्या मनशाचो भावार्थ मेलोलो जाता. देखून दोनूय वाटेन एक संगम करूंक आमकां आपोवणें आसा. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. आमचे पवित्र सभेचो कॅनन लॉ म्हूण एक पुस्तक आसा, कायद्यांचें पुस्तक. आनी ह्या कायद्यांच्या पुस्तकान 1752 कायदे आसात. आनी ह्या कायद्यांतलो निमाणो कायदो अशें सांगता, हे सगळे कायदे आसात ते बरे आसात, ते पाळूंक जाय, ते फावो ते भाशेन आमी आमच्या जिवितान लागू करूंक जाय वेगवेगळ्या भागांनी. पूण निमाणो कायदो आसा तो अशें म्हणटा, हें सगळें करचें करून करता आसतना मनशाची सोडवण हें सगळ्याहून उंच आमी दवरूंक जाय. आनी जरी तर ह्या कायद्या उद्देशी समजुया मनशाची सोडवण घडून येवची ना अशें दिसता जाल्यार तो कायदो पाळना जाल्यारूय जाता. अशें आसतना भावा भयणानो, आयचो विशय आमकां सांगता, सर्वेस्पराचे उपदेश पाळून ताचो आशिर्वाद घेवया. जो मनीस सर्वेस्पराची आज्ञा पाळून जियेता तो मनीस देवाचो आशिर्वाद घेता. आनी सर्वेस्पराची आज्ञा हो उपदेश ते जावं 10 जावं आमचे ते कायद्यांचे पुस्तक जावं, तांचो सगळ्यांचो समारोप आटाप म्हणल्यार
मोग देवाचो आनी मोग पेल्याचो. हाका लागून भाग्योन आगोस्तीन अशें म्हणटालो खंय, मोग कर आनी मागीर जाय तें कर. जरी तर कोणूय मनीस मोग करता त्या मनशान मागीर जाय तें करूंक जाता. जाय तें करूंक जाता म्हणजे म्हाका जाय तें न्हय वा तुका जाय तें न्हय, पूण जो मनीस मोग करता त्या मनशाच्यान देवाच्या मोगा भायर आनी कांयच करूंक जायना. तो मनीस पुर्तेपणी देवाचोय मोग करतलो आनी तितल्याच पुर्तेपणान वा सोपूरपणान मनशाचो मोग करूंक पावतलो. देखून तो म्हणटालो मोग कर आनी जाय तें कर. देखून बाबा भयणानो, आयचो सेवा धर्म आमकांय अशेंच करूंक उलो करता. जेजू म्हणटा शुभ वर्तमानांत आमी त्या दोनूय मनशा भाशेन जावची न्हय. वाचतात नाचूंक वाजयलें तेन्ना नाचनात, रडूंक गायलें तेन्ना रडनात, तसली आमी जावची न्हय. प्रकाशनेच्या पुस्तकान 3ऱ्या आवेस्वरान 15-16 वळींत आमकां अशें मेळटा. थंयसर देव म्हणटा, तूं ऊन जाल्यार ऊन जा, थंड जाल्यार थंड जा, शेळमोळो जायनाका. शेळमोळो जायशी जाल्यार हांव तुका उखून उडयतलो. देखून बाबा भयणानो, आमची समूर्त आसा, आमचे कायदे आसात, उपदेश आसात, तांचो आटाप म्हणल्यार मोग. आनी जेन्ना आमी मोगान जियेता तेन्ना आमी देवाचे उंचाणेन जिवंक पावता. देखून आमी सांत वांटो घेता आसतना आमकां जण एकल्याक हेंच करूंक करपा मागुया. देवाचो मोग आमी अणभवूंक पुर्तेपणी सगळ्या काळजान देवाचो मोग करूंक आनी त्याच मापान आमच्या पेल्या सवें मोगान जिवंक देवाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसांत आमकां मागुया.